शुभ वार्ता जो हांव आवर्सवर 15 वोल 9:17 जेजू आपल्या शिसा लागीं म्हळें, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला. तुमी म्हज्या मोगांत रावा जाय. म्हज्या बापाचे उपादेस पाळन ताच्या मोगांत हांव आसां तशें तुमी म्हजे उपादेस पाळशात जाल्यार म्हजे मोगांत रावतल्यात. म्हजो संतोश तुमचे थंय आसून तुमचो संतोश भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां. हो म्हजो उपादेस, हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय. आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव तुमी दिशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. ह्या फुडां हांव तुमकां साकर म्हणना, कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटां, कित्याक म्हज्या बापातावन हांवें आयकल्लें सक्कड हांवें तुमकां कळीत केलां. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. तुमी भायर सन वचून फोळ दी जाय, उरचे तसले फोळ दी जाय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो. हो म्हजो उपादेस, तुमी एकामेकाचो मोग करा. नियाळ मनशाचें येवजन सदां संतोश आपोवण्याचें. ह्या संतोशा खातीर मनीस कितेंय त्याग करूंक शकता आनी कितलेंय मेटां काडूंक तयार आसता. पूण हो संतोश शाश्वत घी म्हणलें सवाल.